बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज डिसेंबर महिन्याची 20 आणि 7 तारीख सद्याकाळाचो 34वो हप्तो दीस ब्रेस्तार. सान फ्रांसिस्को अंतोनियो फसानी हाचो उडास आमी आज काडटा. आनी भारतांत ऑर्गन डोनेशन डे कुडीचे विश्वे दान करचो दीस वा जागृती हाडोवचो दीस आज आमी आचरण करता. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर अपुर्बायेचो नियाळ आसा. दानियेलाक त्या सिंहाच्या दोलींत गेल्ल्या वेळार देवान ताका कशें राखलें, कित्याक राखलें आनी हाचो परिणाम कसो जालो हें सकड थंयसर अपुर्बायेन विवरलां तें तुमी आयकोनचो. आतां हांगासर कोंकणींत आमी वांजलाचेर आमचो नियाळ मुखारून व्हरया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता अध्याय 20 आणि 1 वळी 20 तावन 20 आणि 8 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जेरुसलेमाक सैन्यानी वेडो घाल्लो तुमी देखतना ताचो विबाड लागीं पावला म्हूण जाणा जाया. ते दळा जुदेयांत आसात ते दोंगराक पळोवन दावो, शहरा भितर आसात ते भायर दावो आनी नाडान आसात ते शहरा भितर रिगाना जावं. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलेलें घडोवन येवचे खातीर फारीकपण घेवचे दीस ते हा. बिरमोत्या दिसांनी गर्भिण्यांची आनी पानो दितेल्यांची गांवाचेर भिरांकूळ कश्ट येतले आनी देवाचो क्रोध हे परजेचेर देंवतलो. थोडे तालवारींक बली जातले आनी थोडे परकी देशामध्ये गुलाम जावन शिंपडतले आनी हेर जातीच्यांक म्हूण निर्मिल्लो काळ काबार जायसर जेरुसलेम शहर अन्य जातीचे आपल्या पांयां मस्तितले. सुर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्राचेर कुणा दिश्टीक पडतल्यो. भुंयचेर दर्याची आनी उसांबळ लारांची गाज आयकून लोक भियान कंगल जातलो. अंतराळाच्यो सक्तच्यो लोकतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले. तेदवा मनशापूत वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपाचेर आयिल्लो दिश्टीक पडतलो. ह्यो सर्व संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या म्हूण जाणा जाया. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल आयकतना तुमकां कांय एक हॉरर मुवी वा बारीक फायटाची मुवी वा मिलिटरी मुवी पळयल्या वा पळोवचो अनुभव जाल्यारय कांय सूख जावचें ना. कितें म्हळ्यार हांगासर थोडी नाटकीय घडितां सांगलेलीं आसात. खंयची ती? जेरुसलेमाक सैन्यानी वेडो घालचो, ताचे मागीर राष्ट्रां नास जावची, ताचे उपरांत सर्ग हालचो आनी लोकांनी भियान हेणे तेणे धांवचें. आर्मीज सराउंडिंग जेरुसलेम, नेशन्स कोलॅप्सिंग, हेवन्स शेकिंग, पीपल फेंटिंग फ्रॉम फियर. भियान तरतरचें. आतां परतें हांव सांगूंक आशेतां, जेजू आमकां हांगासर बेस्टावंक हें सांगतेना बदलाक जेजू आमकां जागयते आसा. जेजू आमकां जागयते आसा. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल एक शिरप असो वांजेल न्ही. बदलाक हांगासर आसा संदेश आमकां स्पश्टता दिवंक, क्लॅरिटी दिवंक आनी आमकां धैर्य दिवंक, करेज आनी बरोवसो कॉन्फिडन्स. सो इट्स अ मेसेज ऑफ क्लॅरिटी, करेज एंड कॉन्फिडन्स. तर ह्यो थोड्यो चिंतना मोतीन दवरून
आमचो नियाळ आनी इल्लो गुंडायेन करूंक प्रयत्न करया. पळया, जेजू सांगता की जेरुसलेमाक सैनांनी वेडो घालतले, जेरुसलेमाक सैन वेडो घालतले आनी मजबूत कितें आसा जेरुसलेमाचें देवाळ नास जातलें, नास जातलें. भोवन आनी भयणीनो, जुदेव घरांक आसा पळया, हें जेरुसलेमाचें टेंपल तांचें एक अभिमान. कशें आमच्या घराचेर आमकां अभिमान आसा, तशें जेरुसलेमाचें टेंपल तांकां. कित्या खातीर म्हळ्यार लोक ह्या देवळाच्या सोबायेचेर, देवळाच्या फातराचेर, थंयसर जावच्या रिती रिवाजीचेर, आचरणाचेर आनी त्या देवळाच्या गटायचेर, स्टेबिलिटी आमी म्हणटा, हाचेर लोकांक चड बरवसो आसलो. आतां जेजू सांगूंक आशेता की उडास दवरा, जे कितें संवसारी आसा पळया तें खंयचेंच परमनंट न्ही. तें देवाळ जावं दी, तें कॅथेड्रल जावं दी वा बसलिका जावं दी, कितेंय जावं दी, जे कितें संवसारी बांदलेलें आसा, नथींग अर्थली इज परमनंट. तें कितलेंय पवित्र जावं दी, तें परमनंट न्ही. भोवन आनी भयणीनो, जेजू आमकां इल्लें हांगासर हालयता. कित्या खातीर आमी ह्या पळकरू रक्षणेतावन, फॉल्स सेक्युरिटी म्हणटा आमी नीज समर्पणाक वचोचें, नीज समर्पणपणाक देवाक मात्र. सो वी मूव फ्रॉम फॉल्स सेक्युरिटी टू ट्रू सरेंडर. तशेंच आमचें जिवीत आसा पळया, प्रत्येक जावन आमचें धार्मीक जिवीत तें रुली रेग्रेंचें, रिती रिवाजीचें, आचरणाचें जाता. मिसाक वचू, मागीर थंय रोबोटा बरी राव, मागीर कुमसार जा, मागीर वाती पेटय, दुंप घाल, आल्तारीक फुलां दवरू, सदांचें. पूण जेजू आमकां आपयता की भावार्थ म्हळ्यार एक संबंध. भावार्थ म्हळ्यार रिती रिवाज्यो पाळच्यो न्ही, आचरण करचें न्ही, बगार एक संबंध. आमी जायते फावटी ह्या रिती रिवाजीचेर आमचो बरवसो आसता. स्ट्रक्चर्स अशेंच जायजे, तशेंच जायजे, थोडे फावटी गरजेनांनी पुरो आसता. तरणाट्यांनी वा नव्या मनशांनी कांय इल्लें सुदारण हाडलें जाल्यार ह्या फावटी फेस्त अशें करया फादर, अशें करया म्हणटाना थंयसर मालगाड्यांनी सांगचें आसा, ना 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 आमी पुर्वजतावन तशें करनासल्या, आतां चेंज करचें नाका, तशेंच करया. पळया, आमचो बरवसो कोणाचेर? त्या रितीचेर, त्या स्ट्रक्चराचेर. पूण आमकां जेजू आपयता की आमी गवळ्याचेर पातयेवन रावचें. आमी सोमी आमच्या गवळ्याक पातयेवन चिडकोवन रावचें न्ही ह्या रुली रेगड्यांक. आतां लोक म्हणटलो, जर अशें केलें जाल्यार आमचो संवसार आतां कितें आसा पळय ताच्या की वेस्ट जायत वा वर्स जायत, सगळें कोसलोन पडटलें. पूण जेजू म्हणटा मगाळ भोवन आनी भयणीनो, सगळें कोसलोता वा नास जाता म्हणून चिंताय जाल्यार जे कितें तुका साल्वार करिना पळय, जे कितें तुका सर्ग जोडून दिना पळय, तें जेजू वा देव तुजे तावन काडटा पळय. तेन्ना मात्र जे कितें बाळटा, जे कितें शाश्वीत आसा, तें देव आमकां दिवंक साध्य जाता. God is removing what cannot save us, so he can build what will never fail. जे कितें आमकां रक्षण दिना तें जेजू आमचे तावन काडून व्हरता, आनी आमचे तावन जेजू न्ही असल्यो संगती काडल्यो जाल्यार मात्र जेजूचें रक्षण आमी जोडूंक शकता. मुखारून जेजू म्हणटा पळया, दिस वील बी युअर ऑपॉर्च्युनिटी टू बेर विटनेस. म्हळ्यार तुमकां साक्ष दिवंक हो एक ऐन वेळ. सगळो संवसार कन्फ्युजनान बुडतना, दुसरी भियान हेने तेने धांवतना, संवसारांत वायट सड जातना
जेजू म्हणटा त्या वेळार तुमचे क्रिस्ती जिवीत परजळजे. ट्रू क्रिश्चियन्स मस्ट शाईन. पळया सुरवेच्या पवित्र सभेच्या चरित्रेन आमी पळयलें जाल्यार इंग्लिशान आमी अर्ली क्रिश्चियन्स म्हणटा न्ही, सुमार एक 300 वर्सां म्हणसर थंयसर शांती नातली, दोगदोणी आसली. तांकां इगर्जो नातल्यो, तांकां मिसा वचोंक जायनातलें आनी तांणी कुरीस भायर दाखोवचें बरें नातलें, अश्यो जायत्यो दोगदोणी आसल्यो. वय वर्सां घातल्यान हांवें म्हळें सुमार 300 वर्सां तांकां क्रिस्ता खातीर कश्ट सोसूंक पडले. आनी ह्या संदर्भार ते वाडले. धर्मदाताची कृत्या पुस्तकां म्हणटा पळय, तांचो संको वाडत गेलो. कशें कितें गे म्हळ्यार, कशें गे म्हळ्यार हेरा लोकांनी ह्या कश्टां दोगदां मदें ह्या क्रिस्तांवांनी सोंसचे शांती पळयली, तांचे धैर्य पळयलें, तांचे ते असती दयाळाय पळयली आनी तांचे थंय काडून व्हरूंक जायना तसलो एक कालें एक बरवसो भवार्थ तांणी पळयलो. आजी मुगार भोवन न्ही बडिनो, आमचो संवसारार जायते बें आसा, जायती नेगेटिविटी आसा. म्हळ्यार एक नकारात्मक चिंता, कश्ट दोगदोणी आसा, अत्याचार अनाचार आसा, भ्रष्टाचार आसा, अनसर्टनिटी आसा. फाल्यां कितें घडटा म्हणून कळीत ना. देव म्हणटा लिपोवन रावो नाका, धांवो नाका, भिये नाका. हो जावन आसा वेळ तुवें म्हाका साक्ष दिवचो. दुसरे भियान धांवतना तुजी शांती तांकां एक शर्माव जावंक जाय. दुसऱ्यांनी भियेतना तुजी शांती एक शर्माव जावंक फावो. हेरांनी बरवसो सांडटना तुजो बरवसो तांकां क्रिस्ताची वळख दिवंक फावो. आनी हेरां द्वेश करतना तुज्या मोगान तांकां कन्वर्ट तर करूंक जाय. कितली अपुरबाय पळया. मुखारून जेजू म्हणटा ह्यो सर्व संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाया. When these things begin to take place, straighten up and raise your heads, because your redemption is drawing near. पळोवन बडिनो, बरीच बोळादीक उतर जेजून सांगचे. तो सांगना गे बसून रडा म्हूण, वा भियान गांव सोडून धांवा म्हूण, वा सोडून सोडा म्हूण. नो, बदलाक तो म्हणटा उबे रावा, तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक सोडवण लागीं पावल्या, सोडवणदार येवचो आसा. संवसार हालतना, देश पडतना आनी जिवीत अस्पश्ट जातना क्रिस्तांवांनी तांच्यो तकल्यो उबारून धरूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा कोण येवचार आसा, आमकां कळीत आसा कोण तो राय म्हूण, आनी आमकां कळीत आसा आमचो फुडार, आमचें भविश्य कोणाच्या हातांत आसा. त्या देखून आमची सोडवण एक गडीत न्ही, बदलाक तो एक व्यक्ती. Our redemption is not an event, it is a person. जायतेनी आमी चिंतचे आसा संवसार आखेर जावचो म्हळ्यार जेजू दुसरें येवचें म्हळ्यार तें गडीत म्हणून, खंयच्या की एका दिसा घडचें आसा म्हूण. पूण हांगासर जेजू सांगना की तें घडीत म्हणून, बगार तो एक व्यक्ती. म्हळ्यार जेजूच आमकां भेटोवंक येवचो आसा, जेजूकूच आमी चिटकोवन रावूंक आसा. सो रिडेम्पशन इज नॉट एन इव्हेंट, इट इज अ पर्सन. पळोवन न्ही बडिनो, आज ब्रेस्तार प्रत्येक जावन बाळूक जेजूक समर्पिल्लो दीस. आनी ह्याच दिसा जेजूची उतरां बारीच अपुरबायेचीं आसात. पळया, संवसारांत वा मनशा चरित्रेंत पातक, कन्फ्युजन पुरा बरोवन आसल्या वेळार
देवाच्यो प्रतिक्रिया कितें जावन आसली, देवाचें रेस्पॉन्स कितें जावन आसलें. ताणें एक आर्मी धाडूना, ताणें एका बोडव्याक तालवार घेवन धाडूना, ताणें सर्गार्तावन गडगड फुटोवना. बदलाक देवान धाडलें एका बाळशाक. कावणेंत तो ल्हान बाळ थंयसर न्हिदोत आसलो. जाल्यारय ताचे लागीं सगळ्या सर्गा संवसाराची पदवी आसली. ह्या संवसाराच्या खंयच्याय रायाक आसच्या पदवेच्या चड पदवी वा संपूर्ण पदवी ताचे थंय आसली. आज जेजू, तोच जेजू आमचे लागीं उलयता. तो जेजू एक दीस त्या कावणेंत आनी आवयच्या पासलेंत बोळ नासतना अबल जावन आसलो जेजू आज सक्तीवन जावन आमकां सांगता की बोळ येवचें कालतेपणान. स्ट्रेंथ कम्स इन ह्युमिलिटी. जैत मेळटा देवाच्या कुशेक आमी काल जावचे मुखार. विक्ट्री कम्स थ्रू सरेंडर टू गॉड्स विल. आनी रिडेम्पशन बिगिन्स इन सिंप्लिसिटी. सादेपणान आमचें साल्वसांव सुरू जाता. जेन्ना जिवीत तुका हालयता दलयता, केन्ना भें तुजें जिवीत कंट्रोल करूंक पळयता, केन्ना तुजो फुडार अस्पश्ट आसा, बाळका जेजू मुखार ये आनी मागणी कर. देवा, बाळका जेजू म्हाका उबें रावूंक धैर्य दी. म्हजी तकली उबारूंक म्हाका कृपा दी, कित्याक तूं म्हजो सोडवंदाळ लागीं आसाय. कन्फ्युजन, समस्ये, दूख, बेजाराय बरोवन आशिल्ल्या संवसारांत जेजू, बाळूक जेजू रिगलो. तोच जेजू आज आमच्या काळजांनी, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या पुणशेतान रिक्ती आसा. हाडणे शांती, धैर्य आनी बरवसो. आमेन. भाऊ आनी भयणीनो, आयच्या कीर्तनांत कीर्तन ना बदलाक दानियेलाच्या पुस्तकांतलीच उतरां हांगासर दिल्यांत. प्रत्येक जावन ताका त्या सिंहाच्या दोलींत उडयल्ल्या वेळार थंयसर कसो तो सोम्याची स्तुती गाता, सोम्याचें कीर्तन गायता, हें थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा. तींच उतरां हांगासर आज आमकां दिल्लीं आसात. तींच उतरां आमी आतां भक्तीपणान मागया. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. दोवा आनी कर्या तेंब्यानो, तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. हिवा आनी तंडये, तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. बर्फा आनी हिमा, तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. दिसांनी आनी रातीनो, तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. उजवाडा आनी काळोखा, तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. जगलावण्यानो आनी मोडानो, तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. सगळी पृथ्वी सर्वेस्पराक वाकणो दी. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी.
जेसू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे.
ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वता. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज नोवेनाची 9 मीस आसा. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सकड मिसां कोंकणींत. त्या उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी, 7 वरार 7:15 कन्नडान. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नोवेनाच्या मिसांक आमी मोगाचें आपोवणें दितांव. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात प्रत्येक जावन एमिरिटा लुईस वालेन्सिया आतां अबुधाबीतावन, मोविन रोनाल्ड नोरोन्ना कुवेट तावन, मूर्ती मुदलियार मीरा रोड मुंबई तावन, पॉल मॅक्सी पिंटो बिजय आतां दुबय तावन, रेचल डिसोसा कुवेट तावन, स्नेहल वाज मूडबिद्री तावन, रोशेल मारिसा क्रास्ता पडुकोण तावन, लिनेट सरावो बेंदूर मंगळूर तावन जल्मदिवस संभ्रमतात. हॅपी बर्थडे, गॉड ब्लेस यू. तशेंच एंटनी आनी रुबिना पिरेरा ऑस्ट्रेलियेतावन, शेरेल आनी हेनरी वाज कुंकोली गोंयांतावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबाजिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगातात देवदीन चार्ल्स सिक्वेरा मुंबयतावन सर्वीस फॉर देव हाका सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका रुपयेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया मोगसो. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. तुमकां कांय मागण्याचे रिक्वेस्ट आसा वा दुसरें कांय कुमोक दिवंक आसा वा हेर कितेंय सांगूंक आसा, म्हज्या वॉट्सॅप नंबराक तुमी मेसेज करियेत. 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.